मार्गो परमणे जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान आवेसबोर 10 वळ 28 ते 31. पेद्रून तोंड घालून अशें ताका म्हणलें, पळे, आमी सगळें सांडलां आनी तुजो पाटलाव केला. जेजून जबाब दिलो, हांव तुमकां खरेंच सांगता, कोणूय म्हजे पासत आनी शुभ वर्तमाना पासत घरदार वो भाव वो भयणी वो आवय वो बापूय वो भुरगीं बाळां वो शेतां भाटां सांडीत जाल्यार तीं आतां ह्याच काळांत एकाक 100 घेतलीं, घरां दारां, भाव भयणी, आवय, भुरगीं बाळां आनी शेतां भाटां, पूण धुमाळोय भोगतलीं आनी येता त्या काळांत सासणीक जिवीत जोडटलीं. पयलीं आसात तीं सोबार जाणां निमाणीं जातलीं आनी निमाणीं आसात तीं पयलीं जातलीं. सर्वेस्पराचें उतर हें. देवाचो व्हड उपकार.